आता पळय रामाक काल अरेस्ट केला आणि आतां सांगला की रामा जो पळय आसा तो एसटी समाजांतलो आनी एसटी समाज म्हणटा ते कोण गावडा कुळमी वेळीप आनी हे गोंय जें पळय वसयलो पळय न्ही हे समाजान तुमी अर्थ काडात की कुणबी म्हणल्यार कोण जो जाणें कण जमनींतल्यान वयर काडले कण बी पण जाणें हे शेतीचो शोध लायलो तांकां अशी वागणूक मेळटा तांचे घरा कडेन वचून तांकां कितें म्हणल्यार पुलीस ताब्यात घेतात तांकां कितें म्हणल्यार जेलीन घालतात आवय बापायक मेळपाक दिनात आमचे जे कोण सहकारी आहात तांकां मेळपाक दिनात एकूण ही परिस्थिती जी पळय आसा जी आमचे गोंयचे जे लोक आसात मुळांतले लोक आसात रक्तांतले लोक आसात हे भुमेंतले लोक आसात तांचेर एक व्हडलो आघात जाला अशें म्हाका दिसता हे मूळ निवासी लोक जे पळय आसात जांचे आमी म्हणटात ही गोंयची धरती ह्या गोंयच्या लोकांचेर तांचो प्रेम म्हणजे ह्या मातयेचेर तांचो प्रेम आसा आज ते प्रेम दाखयतात की बाबा तुमी जे पळय सत्ताधारी आसात जे सत्तेन बसल्यात जे आतां विनाश करपाक उठला गोंयचो ताचेर तो आवाज करता आनी तातूंत कितें वायट आसा म्हाका दिसना की सीएमान हाजेर घोर चिंतन मनान आनी आत्मचिंतन करपाक जाय दहन करपाक जाय आत्म एक म्हणल्यार भितरल्यान तुजी काळजांतल्यान आवाज कोण कितें सांगता पळय न्ही भायल्यान तुमकां कशें राज्य चलोवपाक ताचेर विश्वास करपाचो ना आज तुका बसयला गोंयच्या आनी गोंयच्या हिता खातीर गोंयचे गांवपण जे पळय आसा तें राखपा खातीर आज सगळे अंधाधुंदी जाल्ल्या भायले लोक येतात लोकांक मस्तितात मारतात खून दरोडे हें सगळें आम चल्लां आनी हें चलता आसतना आमचो जो सरकार आसा आनी खास करून हांव प्रमोद सावंताक सांगता तुवें ज्यो पळय धुरा सांबाळल्या आतां गोंयची ते गोंयचे जे लोक मुळांतले लोक तांकां सांबाळपाक जाय अशें न्ही आतां तूं जाता तितले बेगीन एक्शन घे आनी आमचो जो पळय सहकारी आसा जो एसटी समाजाचो एक बुलंद आवाज आशिल्लो प्रत्येक गोश्टीचेर तो आवाज काडटालो एसटी समाजा लागून ताणें खुबशे बलिदान आपलें कार्य केलें ताका रात लागना दीस लागना मेळावली तुमी पळयात कसो तो कित्याक म्हणल्यार खावप ना जेवप ना घर सोडून कित्याक म्हणल्यार ताणें मेळावचे लोकांक लागून कितें सहकार्य केलें अशे वेगळे जे पळय एसटीचे रिजर्वेशनाचे इश्यू आसूं तांचे कितें काय म्हणल्यार सामाजीक इश्यू आसूं पगाराचे इश्यू आसूं गाड्याचे इश्यू आसूं बांबोळेचे वेगळे एसटीच्या समाजा खातीर तो थंय पावलो आज हांव एसटी समाजाचे वेगळे संघटना ज्यो आसात गाकुवेद आसा उटा संघटना आसा कितलीशीं ट्रायबल संघटना आसात हांव तांकां उलो मारतां की बाबा तुमचो एक भाव आनी आमचो तो भाव त्या भावा बरोबर तुमी फाटीं रावात कित्याक आज समज म्हूण तूं रामा तुमचो आवाज समज म्हूण तूं मुखार सरता आवाज घेवन तुमच्या कामाक लागून तुमच्या फुडाराक लागून भुरग्यांच्या जाल्यार तुमी त्या मनशाक कितें काय ताच्या फाटल्यान रावपाक जाय रामा काणकोणकार हतोनात कितें काय म्हणल्यार हे त्रास भोगले जेन्ना तो लग्न जाल्लो ताची 1 म्हयन्या भितर ताची गाडी वचून उडयली धुंवर केलो ताचे गाडयेचो 2 गाडयो ताचे कितें काय म्हणल्यार काबार जाल्यो बाबड्या गाडी ना असो थंयसर हेवटेन तेवटेन करून तो कितें काय म्हणल्यार आपले मुखार एक्टिविजम चलयता कोणी लोक फोन मारला जाल्यार रोखडोच तो धांवता रावना की बाबा म्हाका हें काम आसा तें काम आसा ताचो एक ल्हान भुरगो आसा बायलेक सुद्दां तो कितें म्हणल्यार सांगना केन्नाय आवय बापाय तो केन्ना सांगना पूण काल खरोखरच अजाप जावपाची गोश्ट की बाबा तो भायर सरलो आनी आवय बापाय ताणें कळयनासतना कितें पुलिसान ताका व्हेलो आनी मनगडीन घातलो हाजेर आमकां खूब वायट दिसलें आनी आमी ह्या गोश्टीचो निशेध करतात आनी हांव सीएमाक सांगता वयर करचें ना अशें न्ही पॉलिटिकल वयर करचें कित्याक पॉलिटिकलांक अशें वयर सकयल आसतातच पूण अशें सूड भावनान कितें म्हणल्यार काम करचें न्ही प्रश्न जे पळय आसा गोंयचे मुळाचे प्रश्न ते तूं मुखार यो आमचे एक्टिविजमा बरोबर एक्टिविस्ट जे पळय काम करतात तन मन घेवन कितें काम करतात तांचे फुडें यो आनी बस मरे आनी ते कित्याक काम आसा ते सुटावे करात आज लोक कित्याक धांवतात की बाबा गोंयची नाशाडी जाता त्या खातीर हांव चड उलयना पूण एकच सांगता की आज रामाक सपोर्ट दाखोवपाक जाय आनी खास करून आमचे जे बांधव आसात ते क्रॉस गोवा वेगळे समाजाचे लोक आसात क्रिस्तांव लोक आसात मुस्लीम लोक आसात वेगळे जे SC ST OBC सगळे कन्वर्टेड जे कोण लोक आसात ताणें कितें मूळ निवासी लोकांनी गोंयच्या लोकांनी मातयेच्या लोकांनी रामा फाटल्यान रावपाक जाय ताका जबरदस्त सपोर्ट करपाक जाय आनी हें अशें मुखार जावचें न्ही एक्टिविस्टां बरोबर हाजी दखल ताणें घेवपाक जाय कित्याक आज समज तुमी तांकां मारले फाल्यां तुमकांय मारतले तुमकां जेपयतले ते ह्या गोश्टीचो भान दवरचो आनी हांव जे ओपोजिशनल लिडर आसात तांकां रुलिंग आसात ST समाजाचे रुलिंगांक आसात OBCचे लोक आसात थंय हे जे निजेस लोक आसात जे मूळचे लोक आसात ताणें कितें म्हणल्यार रामाक सपोर्ट करपाक जाय आज हो आसा कोण आसा आमचो गोविंद गावडे आसा मिनिस्टर आसा तळवडकर आसा तो तुमचो भाव आज रावात विचारात तुमी सीएमाक बाबा कितें जालें कित्याक लागून ताका भितर भांगरूळ भडकीन घातला
ताचे गहन जावपाक जाय, चिंतन जावपाक जाय, कित्याक हो अपकमिंग लिडर गोंयच्या खातीर गोंयच्या अस्तित्वाक लागून झगडटा, हे मातयेक लागून झगडटा. ताका तुमी सपोर्ट करपाक जाय आनी ताचे फाटल्यान खंबीरपणान विचारप आनी सीएमाक आनी तशेंच मंत्रिमंडळाक सांगपाक जाय की बाबा तुमी हे गोश्टीचेर तरी आमकां भेदभाव आमकां नाका, आमी ताचे फाटल्यान रावतले आनी जाता तितले बेगीन ताची सुटका करची, अशेंच हांव सगळ्या कडेन मागता. देव बरें करूं.